La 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 la. Tikunio moga moja, pois cor sogli chidna. Don kalsa ekoria, sangata natsutana. Tikunio jivak moja, jivita vartoltana. Don kalsa ekoria, sangata natsutana. Hadak turun tuja vodang guspoli, sungitacha talar paula mali. Kalzacho sonto son bolo dogaini, mogacha dagyani kalza zigzali. Mogacha dagyani kalza zigzali. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे मोगाच्या प्रशांत आणि स्वार्थी प्रिया सबार तेंपातावन राखून आसलो दीस आयच्या दिसा देवान तुमकां फावो केला. तुमी काळजांत हांव देवाक अर्गां दिता आमकां कांय सुद्दां भावना. आमी तुमच्या संतोशान ह्या भगी दिसा वाटेली जाता हांव तुमचे संगे मेळोन आमी देवाक अर्गां दिता. हें वर्ते भाग तुमकां फावो केल्ले पासून आनी आज तुमच्या लग्ना जिविताचे पयले मेळ थोड्याच वेळान तुमी काडूंक येता आसतना जिणीभर तें मेळ तुमकां सांगाता काडूंक तुमकां सांगाता हाडुल्लो देव सदांच फावो करून म्हणून आमी सर्व पेद्दोळीचे विगार सगळे याजाक तुमच्या कुटुंबाची आनी हांगासर जमलेली सर्वां एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचे खातीर आमी मागता आनी ह्या eucharisताच्या बलिदानाच्या संभ्रमाक तुमकां हार्दिक स्वागत मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. मोगाचनो सोमेच्या जीवनपणाच्या ह्या बागी दिसा एक कुटुंब जावन देवाक दिन वचूंक आमी सांगातात जमल्या. आयची देवस्तुती देवान दिली लौकीक ग्रेस्तकाय दुबळ्या संगी वंटून घेवंक उलो दिता. ह्या बागी दिसा लग्न साक्रामेंतांस एकवटच्या प्रशांत आनी स्वातीक बरें मागता आसतना तांणी भाग्यवान कुटुंबाची देख घेवन एक देखे बरीत कुटुंब बांदून हाडूंक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार करपा मागया. खरेंच देवान निर्मिल्लें ताजें मांडावळ ताजें योजन आज प्रशांत आनी स्वाती थंय ह्या दिसांच्याक देवान तांकां एकवटूंक हांगासर निर्मेला आनी वो एकवट तांणी मोरा पर्यंत तिरासवें जियो सोम्याचो आदार आसा आमी मागता आसतना तो सर्वेस्पर देव तांकां सदांच राखून दी सांबाळून दी मुखेल जिवीत कुटुंबाची जिवीत बांदून हाडूंक देव तांकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता आसतना आमी सुमेस्ता ह्या जोड्या खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. जेजून ताजें ताकाच बेश्ट सांबाळपून दिलें भेटून दिलें ताकाच खाली गेलो आनी आमचें जिवीत एकामेका थंय आमी वांटून घेवच्या तातूंत खरी सार्थकता आसा खरो संतोश आसा आनी देखून आमचें जिवीत जेसू एक खरी बलिदान जावन भेटूंक आमी फुडें सरतना आमचें तें आसलें उणेंपण आनी किरकोळपण वळखून घेवया. सोम्या लागचें बक्षणे मागून सांगता म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरळ सांगता मनान शिरून विसारून वायट सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात
Muzo अपराधी, muzo अपराधी, muzo गोळा अपराध. या प्रसोसगे संस्कार वागीक सगळ्या देवदूतांनी बघा आणि तुमका भावा बहिणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा तुझी अगणित पदवी भोग सगळ्या भोगन पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसाणें दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदां कणवळेन वागय आनी तुज्या बसवण्यांक सगळ्या काळजान अत्रेकून सर्गीचें सूख आमी जोडीचें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनाक. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सरस्पर देव अशें म्हणटा, सियोनांत सुशेगात जियेतल्यांचे आनी सामारियांच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसात म्हूण चिंतल्याची काटा. आस्तिदेच्या कांटीचेर ती आड पडटात आनी आपल्या पळंगाचेर पांय सोडटात. इंडांतल्यो शेलयो आनी गोट्यांतलीं वस्त्रां मारून ती खातात. किनाऱ्याच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आनी दाविदा भाशेन संगीताची नवी वज्रता सोदून काडटात. व्हड कळशांतलो दाकासोरो पियेतात आनी भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात.
जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात, देखून ती आता निर्वसित जातली. सुशेगात असलेल्यांची मजा सोपतली. देवाचे उतारे. सांत पावलान तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. तूं देवाच्या मनशाक सर संवसारी संगती पाठ कर, नितीचो, भक्तीचो, विश्वासीपणाचो, माय मोगाचो, सोंसणीकायेचो आनी बळेपणाचो पाटलाव कर. भावार्थाचे झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्ती जिविताचे इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपूण मेळिल्ले आनी सभा साक्ष उजीर तुवें भावार्थाची उसरणी केली. आतां सरुस्तक जीव दितल्या देवा समोर आनी आदिपती पिलाता उजीर आपली उत्तीम उसरणी कर ताका साक्ष दिल्या. जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका परमयता. तुजे कायदे विश्वासीपणी पान आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत काताविणे आनी आक्षेपविणे जिये. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाक प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ आदिपती तो राय असो राय आनी धनी असो धनी. तो एकलो मत अमर आनी तो आगाम उजवाडा जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक ना. ताका जावं मान आनी सस्न्याची राचोडके. आमेन. देवाचे उतारे. Soldados,
सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजून फरिजेवांक सांगले एकलो ग्रेस्त मनीस असलो तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तू न्हेसतलो आनी सदांच फेस्तांक गम्मत मारतलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजर नांवाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडटलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतलो. सुणी लेगून येवन तांची रुवां लेवतली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक अब्राहमाच्या कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पाताळी वळवळे मध्ये आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्राहमाक आनी ताच्या कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो आनी ताणें बोब मारून म्हळें, अब्राहम बापा म्हजी बिरमोत चिंत, हांगा ह्या उज्याच्या आखट्यांत हांव वळवळतां. लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता तुज्या जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उगडास कर. पूण तो हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय. ह्या शिवाय आमच्या आनी तुमच्या मदें एक व्हड खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा हांव तुमच्या कुशीक वचूंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वचोंक जायना आनी तशेंच तुमचे कुशीक हांव आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना. तो ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परततां. म्हाका 5 जाण भाव आसात. तांणी हे वळवळाच्या सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मोइजे आनी प्रवादी आसात तांचें तें आयकूं. ना अब्राहम बापा म्हणालो तो, पूण मेल्ल्यांतलो कोण एकलो तांचे सशी वचत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. तोड अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें, मोइजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमानचे नात. देवाचे उतर हे 2001 वर्सा पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान इटेलीच्या एका काजारी जोड्याक लुईस आनी मारिया हांकां बागेवंत म्हूण पासारलें. पवित्र सभेच्या चरित्रेंत पयले फावटी एका काजारी जोड्याक बागेवंत म्हणून पासार तसलो एक संदर्भ. आनी लग्न जिविताचें घन कितें आसा, मान कितें आसा, व्हडपण तें सगळें तांकां बागेवंत पासाच्या त्या वक्ता पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान परगटलें. आनी तांकां कित्याक असलो एक बागेवंतपणाचो अर्थ करूं, ह्या बागेवंत म्हणून कित्याक पासारलें, ही जाप आमी सोदूंक गेले हांव जाल्यार 50 वर्सांचे लांब काजारी जिवीत ह्या इटेलीच्या जोड्यांनी सांगातात जियेल्ली. तांकां देवान फावो केल्ल्या त्या 4 भुरग्यांक पवित्र सभेच्या त्या शिकवणे प्रमाणे देवाचो मोग, पेल्याचो मोग तांणी सारक्या रितीन शिकोवन देवबिरांतेन जाणवायेन भुरग्यांक त्या क्रिस्ताचो खरो मोग तांणी परगटल्यान. विशेष जावन देवान तांकां जायती ग्रेस्तकाय दिल्ली. ग्रेस्तकाय न्ही पयशांची, बगार उदार मनाची, सेवेच्या मनोभावाची, ह्या पेल्यांच्या गरजांक पावची, पेल्यांची दुखां बुजची, तांकां बुजवण पाठोवची, हेरांच्या कुमकेक धांवची असली ग्रेस्तकाय तांणी लोकांच्या त्या सेवेंत वांटून घेतिल्ल्या खातीर पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान तांकां बागेवंत म्हूण पासारले. आनी त्या वेळार पापा जुआंव पावल दुसरो सांगता, they have lived their ordinary married life in an extraordinary way. ताणें तांचें लग्न जिवीत, सादारणचें लग्न जिवीत, सिंपल लग्न जिवीत
आनी भाग्यवंतपणान जियेले त्या खातीर तांकां हो वर्तो मान हांव फावो करता म्हण पापा जुआंव पावल दुसरो अशें म्हण परगडटा. प्रशांत आनी स्वाती एकसुरपणाच्या आनी आवकारपणाच्या जिविताक तुमी आदेवस मागतात आयच्या दिसा आनी मोगाच्या इश्टागतीच्या बुन्यादीचेर शाश्वत सांगाता जियोवच्याक देवान निर्मिल्लो तसलो वर्तो दीस हो तुमचो. तुमची दोन काळजां तुमची दोन मनां एक जावन मोगांत सांगातपणांत आनी शाश्वतपणांत जियोवच्याक तुमी आज वर्ते मेट काडचो तो पवित्र दीस. एक सामान्य सोलो आनी सली जावन ह्या देव मंदिराची मेटां तुमी सडल्यात आनी हांगासर सर देवपर्जे मुखार आनी देवाच्या मणयारा मुखार पवित्र सभे हुजीर तुमी एकामेका लग्नाची भास दित आसतना तुमी दिवची ती भास मोरा पर्यंत शाश्वतपणांत आनी सांगातपणांत जियोवच्याक तुमी फुडें समकत आसतना एक नवें कुटाम सुरू आसतो तो दीस आनी पती पत्नीण जावन अभिषेक जावन देव मंदिराची मेटां तुमी दिवचो तो वर्तो दीस. आज असलें एक चॅलेंज तुमी स्विकार केलां. लग्न जिवीत शाबीत सोबीत जायचे जाल्यार तें एक व्हडलें एक चॅलेंज. लग्न जिविताचें वर्ते पंथ आव्हान कितें म्हणलें तुमी जाणा आसोनी असलें पंथ आव्हान स्विकार करन तुमी हो एक विशेष संस्कार जोडूंक फुडें समकल्यात. तुमकां हांव शाबासकी पटयतां, तुमकां हांव अभिनंदन पटयतां. यू आर कॉल्ड टू लिव या ऑर्डिनरी मॅरीड लायफ इन एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी वे. तुमी आज अल्तारीक भोव लागीं आसून ह्या येवकारिस्ताची वर्ती कृपा तुमच्या लग्ना जिविताक घेवच्या खातीर तुमी आयती जाल्यात. पवित्र येवकारिस्तांत मेळची तसली कृपा तुमचें सगळें कुटाम परजड अशें देव करता. अ फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर द फॅमिली म्हणटात. म्हळ्यार हर एक दीस तुमच्या घरांनी अल्तारी मुखार तुमी करचें एक मागणें तुमी भेटोवचें समर्पण कितें आसा. तुमी कुटुंबांत पडल्यार तुमकां देव उंचा एक पावयता देखून तुमचें कुटुंबा जिवीत रुपांतर देव करता एका मागण्याच्या बोळांत. फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर द फॅमिली. ऑल्टर द फॅमिली म्हळ्यार कुटाम बदलूंक शकता. तुमी आल्तारी मुखार आज हो सक्रामेंत तुमी जोडूंक फुडें समकत आसतना ह्या आल्तारींत वाळची कृपा तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमकां जायती बेसांवां आशिर्वादां तुमकां हाडणीयो. ह्या जाग्यार तुमी दिबी आनी सरपडन मागणें करतात. तुमी जे कितें तुमचे हात उबारन त्या सुसोम्यांक तुमचें सगळें मुखलें जिवीत मुखलें हरी एक मेटां मुखलें तें लांब पयण लग्ना जिविताची स्वप्नां अत्रेक सकट तुमी समर्पण करता आसतना त्या उबारल्या हातांत देव तुमकां जायतीं फळां देणी आशिर्वादां थालेंतां आनी कृपा तुमकां मेळा अशें तो करता. परन्या सोल्ल्यांत तोबियस आपल्या पत्नी साराक घेवन दिब्यांनी सरपडून मागणें करता. देवा कुडीच्या वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पत्नी म्हूण घेना, बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करता. तुजी म्हजी आनी तिची तूं काकुळट कर आनी आमी आमच्या उतर प्राये पर्यंत संतोशान सांगता जियेशें कर. आज तुमी दिब्यांनी सरपडटा आसतना हेंच खालत्या काळजान पातयेन भवाडटान तुमचें मागणें ह्या रितीचें जायजे. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, सक्सेस इन मॅरेज डिपेंड्स नॉट इन फायंडींग द रायट पार्टनर बट इन बीइंग द रायट पार्टनर. म्हळ्यार खाजारी जिविताच्या जैत एक बरो जिणे सांगातीण मेळच्यांत न्हय, एक बरो जिणे सांगाती आनी सांगातीण जावच्यांत आटापण आसा. बरो सांगातीण तुका प्रशांत स्वाती मेळ्ळा, स्वाती बरो सांगाती जावन प्रशांत तुका मेळ्ळा. तितल्यार पावना बरो जिणे सांगातीण एकामेका तुमी जावंक आसा आनी त्या खातीर देवाचो आदार देवाचो आसरो सोदून तुमी ह्या पवित्र जाग्याक तुमी पावल्यात. आज हांवें सांगलें उल्लेख केल्लो तो तें घडीत इटेलीचें एक जोडें
तें जोडें कशें बागेवनपणाच्या जिवितांत साक्ष दिवंक पावलें. आज तुमी तुमच्या बागेवनपणाच्या जिविता मुखांतर सगळ्यांक एक आदर्श जावन पती पतीण जावन साक्ष दिवच्याक तुमी प्रयत्न करूंक आसा. देखून तुमी कितें करूंक आसा, तुमी एकामेकाचो मोग करूंक आसा. मोग ल्हानसो शब्द. प्रशांत कितले शब्द आसात तातूंत? दोनूच. मोग इंग्लिशांत लव म्हणटात. पूण ल्हानसो शब्द जाल्यार ह्या मोगांत त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा, ह्या मोगांत समर्पण आसा, ह्या मोगांत सोडदोड आसा, बोगसाणें आसा. देखून हे सगळशे गूण तुमच्या लग्न जिवितांत तुमी रुथा करूंक प्रयत्न करा. एकामेकाचें बरेंपण सोदा. स्वाती जायतें बरेंपण प्रशांताच्या जिवितांत आसा. हांव ताका ल्हानपण तावन वळखतां. आमच्याच शेजारी वाड्यांत आसचो तो. जायते बरेशे गूण ताचे थंय आसा आनी ते सोदून काडन तूं तें बरेंपण उखलून धर. तशेंच प्रशांत, स्वाती थंय जायतेशे गूण आसात. बरें स्मायल दिता तें. तुज्या लग्न जिवितांत तुमी अपुर्बायेचें लग्न जिवीत जियोवच्याक तुमी संतोशान आनी कुशालकायेन हें जिवीत तुमी सदांच जियोवच्या खातीर तुका सांगात तें दिता आसतना ताचें बरेंपण कितें आसात तें सोदून काडा. एकामेकाचे अवगुण न्ही, एकामेकाचे अवगुण तुमी एकामेका थंय सांगा. एकामेकाचे विकनेस भायर तुमी सांगूंक वचनाकात. एकामेकाचे बरेंपण तुमी पळया आनी हेरांक तुमी सांगा. न्ही एकामेकाचे अवगुण, एकामेकाचे वडपण तुमी उखलून धरा. तिसऱ्यान हांवें म्हजें म्हाका तें सगळें संपदलें आनी मुखार आमी आमचें आमकां. निस्वार्थपणी तुमच्या लग्न जिवितांत कितें देणी देवान तुमकां दिल्यात. आज ग्रेस्त मनीसांनी लाजरसाची ओपारींत सगळें कितें आसा देवान दिल्लें बरेंपण ताणें आपणा खातीरच तें गळसिलें. देखून सर्गाक वेची वाट ताका सुकली. पूण लाजरसाक ते सर्गीचें व्हरतें देणें फावो जालें. ग्रेस्त मनशाक ताची जबाबदारी एक आसली त्या व्यक्तीतय, त्या दुबळ्यातय, त्या कश्टातल्या व्यक्तीचेय दया दाखोवन ताका बरें करूंक आनी ताच्या गरजांक पावोवंक, ताच्या दोळ्यांत दुखां पुसून काडूंक आनी ह्या संवसारांत आसतनाच ताका पळोवंक. तो उपरांत पळयता अब्रामाच्या बगलेन बसून आसता ताणें पळय ते धोळसरी लाजराक ताणें पळोवंक ना. ताच्यात त्या मेजाच्या पोंदा आसले ते उड्याचे कुडके विंचून काडटा आसतना ताणें पळोवंक ना. ताणें पळयलें अब्रामाच्या सांगाता बसता आसतना तो वेळ उतरल्लो. पूण एकामेकाचें बरेंपण कितें आसा निस्वार्थपणी तुमी वळखून घेवंक आसा आनी एकामेकाक गौरव दिवच्या मनोभावांत तुमी जियोवंक आसा. एकामेका खातीर वेळ दिया. तुमच्या कुटुंबा खातीर वेळ तुमी दिया. ते दाडा बागेवनपणाच्या मेटांत तुमी समकतात. जायतो वेळ मोबायलांत खर्चूंक आसता. आतांच्या पिळगेक कितलो वेळ मोबायलांत खर्चिल्यार तांकां तो पावना. पूण आज एकामेका दिवचो वेळ उणो जाला. तुमी एकामेका खातीर मस्त वेळ दिया. तुमच्या कुटुंबादारा पासून, तुमच्या आवय बापाय पासून तुमी वेळ दिया. तुमच्या पप्पा मम्मीन तुमकां इतल्या व्हड पावडांक पावय जाल्यार मस्त त्याग केला, सॅक्रिफीस केला. तांची जिणी तांणी जरयल्या, तांचे रगत आनी ह्या तुमच्या वाडावळी खातीर, तुमच्या बऱ्या फुडारा खातीर तांणी वारयलां. देखून तांचे खातीर तुमी वेळ दिया. अखेरेक देवाच्या रचनेच्या कामांत तुमी सहभाग रेडी जाया. यू आर द को वर्कर्स इन द क्रिएशन वर्क ऑफ गॉड. देवाच्या रचनेच्या कामांत देव कितें तुमकां तुमच्या कुटुंबा जिवितांत भुरग्यां बाळाचें देणें दिता तें भुरग्यां बाळाचें देणें मोगान तुमी स्विकार करा. अशें तुमी बागेवनपणाच्या मेटांनी समकतल्यात आनी तुमकां पळयल्ली हरयेकली म्हणटली जोडे म्हळ्यार प्रशांत आनी स्वाती तसलें वर्तें जोडें अशें म्हणून तुमकां पळोवन ती सांगतली. आनी अशें जावच्याक तुमी सर्वेस्परा मुखार हाजीर जाल्यात. आमी सर्वां तुमचे पासून मागता मागणेक बळादी खातीर ह्या मागणेच्या बळान तुमचें कुटुंबा जिवीत एक शाबीत सोबीत जावन परजळून दी म्हणून आमी आशेता आनी आमचें मागणें. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक
आणि लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळून ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजीर हांव तुमकां विचारतां. प्रशांत आनी स्वाती कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक पोट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वजीर तुमची कबलात उसारात. हांव प्रशांत तुका स्वाती म्हजे पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो म्हूण हांव तुका आपास दिता. हांव स्वाती प्रिया तुका प्रशांत म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तेशें दुखान पिडेन तेशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे वजीर एकामेकाक दिल्यात ही कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी बंगाराचे नग तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. स्वाती म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रशांत म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, प्रशांत आनी स्वाती ह्या आल्तारी समोर लग्ना बाणांत एकवटली. ह्या पवित्र तळातावन तांची कुटुंबा जिणी ती सुरवात जातात. आज तांणी आराम करची कुटुंबाची जिणी. ह्या जिणयेंत विश्वासी रावूंक आनी कुटुंबा जिवितांत तांणी आशिल्लो सूख संतोश समाधान तांकां अणभव करूंक आनी तसो देव तांची जतन करूं आनी तसो देव तांकां राखो म्हणून ह्या वेळार तांचे पासून आमी मागया. आमची प्रार्थना त्रिएक देवा थंय उबारया. सर्गींच्या बापा, आमच्या पापा साहेबाक गवळ्यांक धर्मिकांक तुझ्या पुताची बरी खबर परगडच्या मिसावान उर्बेस्त कर म्हूण मागता. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांक तुझे बेसावंदी लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरच्या तांकां ह्या राष्ट्रान शांती समाधान भरलेले सर्गींचे वातावरण आसा करून कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या फिरगस कुटुंबातल्या सर संध्यांक माया मोगाचे आनी बक्षण्याचे देणे लाभय. या वरवीं आमची फिरगज आनी आमची कुटुंबां सर्गसो अनुभव हांगा संवसारांत बगूंक सुकोंदीत म्हूण लालयता. संवसारीक ग्रेस्तकायेन जियेतेल्यांनी दुर्बळ्यांची दया दाखोवन आपणा लागीं आशिल्ले नाशिल्ल्या लागीं वांटून घेवंक दादोसकाय जियेशें कर म्हूण मागता. विविध समस्यांनी पिडेन आनी आमाल पियोवनेच्या दोशीन कश्टूंची आमची कुटुंबां बऱ्या मनाच्या मनशाच्या सेवेद्वारी सर्गाची सूख अनुभव करूंक सकुंदीत म्हूण मागता. ह्या येवकारिस्ता मेजा भावारी एकठांय जाल्ले आमी सोमेस्तांनी खरे येवकारिस्तीक कुटुंब बांदून हाडूंक आनी तुज्या पुताक साक जावन जियो कृपा लाभय म्हूण मागता. दयाळा बापा, आज लग्ना बंदान एकवटल्या प्रशांत आनी स्वातीचेर तुजे आशिर्वाद घाल.
तांचे मदलो लग्नबान तीर जावन तीस वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूंक आनी त्या पवित्र कोर्सांनी ती सदांच दादोशी जावं. तशेंच सताच्या आनी नितीच्या वाटेनी चलून मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणेन पडजलून दी म्हूण मागता हांव. सर्गीच्या आमच्या मोगळा बाबा, आमकां तुवें सबाग देण्यान तुवें रस्त बरलाय, आमचें जिवीत तुवें सोबयलाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता आसतना कुटुंबा जिणेची येवच्याक तुवें गुरू तो बेस पती पत्नी एक संवसो तो बांद आज प्रशांत आनी स्वातीन आज जोडला आसता. हो बांद तूं पवित्र कर आनी तिरासणेन जियोंक मरता पर्यंत शाश्वतपणी बांद जियोंक जाय कृपा तांकां लाभय हें मागणें आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मोगाळ बाबा भयणो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपत वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. कनबल्या देवा आमी तुका ओपतां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वावती जर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व द्वेदरा आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मोरये थावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सशनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन सावन सशनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी साश्वे कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या मातसो मेजतां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रथमेचे विस्तार जपोबी सगळे उडास कर. लियो आमच्या भगेन बापा, पीठ पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजक वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकुवारी मरिये देवाचे माये संगता तिचो पती भगेवन जुसे भगेवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. जेजू वरवीं जेजू संगता जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. बापाचे भुरगें बापा लागीं उलोवंक बापा उलो मारूं आमकां सगळ्यांक शिकयलां तें मागणें आमी आतां देग म्हणया. आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज समकार येव, तुझी खुशी सदा सदा तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुशेता तशी आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां धाडलें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्नाभ्यासांत भितर सरण विदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकपोटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आमी मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पोंता पोवचें म्हणून तुवें थारायलें.
देवा तुझ्या मोगाची येवजण कळीत करूं तुवें तुज्या परजेकडे केल्ल्या कराराचो उपकार पतीनेच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो बोवार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें तर प्रशांत आनी स्वाती प्रिया तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं आपूण बांदून हाडतात तें कुटाम मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेशांक ती तांकां तयार करूं हे तुजे दुवे स्वाती प्रिया तुज्या शुभाम ध्यानांनी भर पत्नीचे आनी आवयचे आपले खायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं ह्याय तुज्या पुता प्रशांताचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावं तुज्या पवित्र जिवनांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पवों क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येताय राजवट चलयताय सशनाच्या सशनाक सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं मोगाचो एकवट सुखूत जावं एकामेका शांती दिवया जेजू देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर सुभागी Hare Krishna
जिणेन म्हज्या सर्वोस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नामान करता तुका मोगान तुवें रचलाय म्हाका म्हज्या स्वरुपान नेटयलाय दराळ बेसावा ओतून म्हजे उजव्या हातान दुखलाय देव तूं म्हजो मोगाचो सदांच म्हजे संगी रावचो देव तूं म्हजो मोगाचो सदांच म्हजे संगी रावचो मोगाळ जेजू मोगाचो तूं म्हाका जिणेन म्हज्या सर्वोस्तू प्रास मोगाचो तूं म्हाका काळजान म्हज्या पयलो जागो सदांच दिता तुका देव तूं म्हजो राय तूं म्हजो नामान करता तुका प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक वो क्रिस्त प्रसाद भोगुणादीक वखात जावं जशें ह्या रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तांतू आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सरकार ताच्या वैभवान ती आमकां वांटो मेळ्ळो हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं म्हज्या प्रशांत आनी स्वाती तुमी तुमची तकली बघून देवा आशिर्वाद जोडात सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरोवं आनी तुमची भुरगेंपणां तुमचें इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिव देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुमचे सुमेज तांचे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे मोगाळ प्रशांत आणि स्वातीप्रिया या लग्ना या मंदिरांत तुम्ही तुमची कुटुंबाची थोड्या वेळा आधी सुरवात दिल्या या संदर्भार हांगासर आसलेल्या सर ह्या जगातर्फेन आनी तुमच्या कुटुंबादारातर्फेन हांव तुमकां लग्नाचे शुभाशय पटयतां प्रत्येक रितीन हे लग्नाचे मिसाचे बलिदान भेटयलेले ह्या जाक मणादी बाप पिटर आरान्ना आमच्या ह्या फिरगेच्या आदले विगार जावन तांणी सेवा दिल्या तशेंच आज भोव अपूर्व असो नियाळ दिल्लो मणादी बाप सायमन डिसोजा आमच्याच फिरगेचो पेरवय फिरगेचो विगार तशेंच मणादी बाप ऑस्टीन फर्नांडीस हांचोय तुमच्या तर्फेन हांव आभार मानतां तशेंच क्वायर मंडळ क्वायराचोय हांव उपकार भोगतां प्रशांत आनी स्वाती प्रशांत वृत्तेन ड्रायव्हर न्ही येदोळ म्हणसर तूं कार बस्सांनी भरून वचतले आज तूं नव्या गाडयेचो ड्रायव्हर आनी बदुकू जटका बंडी असल्या नव्या गाडयेचो ड्रायव्हर तूं आनी पॅसेंजर येदोळ म्हणसर येवनात
आनी मुखार तुज्या गाडयेक जायते पॅसेंजर येतले आनी तुज्या गाडयेक फ्युएल स्वाती तेजून गाडी वचत जर दोनी रोदां वा चारी रोदां सांगता आसा जंय तेन्ना मात ती गाडी सलिसान येता आनी आमचें मागणें इतल्यान जावन आसा तुमी आज आराम केल्ली ती खाजारीची न्ही भोव अपुरबायन मुखार वचून दी तुमी आशिल्लीं सपनां सकट जारी जावं दी तुमच्या लग्न जिवितांत देव धरबस्त भुरगीं दिवं दी पॅसेंजर्स दिवं दी आनी तुमचें काजरी जिवीत नंदन जावं दी हें जावन आसा आमचें मागणें स्वाती प्रिया विठला फिरगेजी तावणू तूं मोगार नाड फिरगेजीक आयलाय तुका स्वागत म्हणटा एका काळार विठला फिरगजी मोगार नाडचो वांटो जावन आसलो आनी परत तूं माई फिरगेजीक आयला म्हणल्या बरी तुका भोगतलें आनी विठलाक आनी मोगार नाडाक चड तफावत कांय ना वेदर सेम आनी सकड संगती एकामेका ताळ पडतात त्या देखून ह्या फिरगेची स्वागत म्हणटा आसतना तुजो वाडो फातिमा वाडो भोव अपुरबायचो वाडो विस्तार वाडो जायतीं कुटुंबां थंयसर आसात आनी सर्व वाड्या घरां आनी नवऱ्याच्या कुटुंबाचीं भोव अपुरबायन तुका पळयतात आनी तुजी देणी तालेतां आनी तुजे सर्व रितींची बेसांवां ह्या वाड्यान फिरगजींत व्यक्त करूंक तुका अवकाशय मेळटले ह्या संदर्भी हांव तुका स्वागत म्हणटा तशेंच काजरी नव्या जोड्याक उल्हास पटयता देव बरें करूं म्हणटा निमाणें गीत आमी गावया बापाची पुताची आणि पवित्र तुमचे नवी आमीन सदांच आशेन आमी रावताली दिसवो येवंक आयचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावंक आमचो